हरे कृष्णा मुरलीधर। हरे कृष्णा मधुपति। कृष्ण। हाँ भाई। हाँ हाँ। असं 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 आवत लिंक लिंक पेटून देता. नाही नाही लिंक पेटायला दिलेली आवत पेटून देतो बस. आवट नाव पेटून देतो. ओके. ऐकलेलं मग शेकल्यान बसका. ऐकलेलं मग शेकल्यान बसका. स्टार्ट करतो प्रभू. हरे कृष्ण. आणि व्हॉइस व्हॉइस. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा प्रभू. हा ओके. व्हॉइस क्लिअर असा. स्टार्ट करताना सांगता माहिती आहे. कृष्णा.
हरे कृष्णा। माता जी एक 2-3 मिनिट वच्चो आम्ही त्या दोलताय एक आता मधुपती प्रभू त्याचे स्लाइड्स दाखयता आमगेल्या युट्यूबाच्या आणि जाल्यार तेन्ना कोडले आमकां मॅसेज करूया। मधुपती प्रभू हरे कृष्ण मुरलीधर प्रभू त्या युट्यूबाचे एक पण लिंक्स एक पण दाखयतोय टोटली। ओके मुरलीधर हरे कृष्णा सगळ्यांक आयच्या सेशनान स्वागत। आज आम्ही प्रेयर सेशन जावन मुखार सिता आसाची आमगेल्या हे अरब गांवच्या डेप्युटी रूलर आल्या देहांताच्या विशयान तो प्रेयर करून सूर करता आसाची। भागवत पुराण कोंकणी स्टार्ट जावन ऑलमोस्ट 1 वर्स जावचे जाल्ले एप्रिलांत 1 वर्स जाता आसा। हिज ग्रेस राधाकुंड प्रभुजी, हिज ग्रेस डॉक्टर विश्वरूप प्रभुजी, हिज ग्रेस हर ग्रेस जननी माताजी तंगल पूरा अनुग्रहान, हिज ग्रेस गवर्नर राज प्रभु तंगल पूरा अनुग्रहान आम्ही ऑलमोस्ट 1 year and मस्त सेशन्स केलेले आसा रेग्युलरली कृष्ण भावनामृत बगेंतु मूल कारण गोविंद रामदास तंगेल्या अनुग्रहान जल्लल आसा। मधुपती तुमको स्टार्ट करूया आता येदे वेळान। हरे कृष्ण मुरलीधर प्रभू ऑलरेडी शेअर करता मैक्सिमम 3 or 4 minutes। ओके ओके मुरलीधर प्रभू ओके। हरे कृष्णा पुरा जना काही तोला आम्ही एक रन थ्रू करता आमगेल्या युट्यूबार आमी कसं अपडेट करता म्हळ्याने आता तुमका शेअर स्क्रीन दिसतास की म्हणून लिखता तोळे आमगे यूट्यूब चॅनल जाल्यार भागवत पुराण कोंकणी म्हळ्यान तुम्ही जस्ट गुगलार टाईप केला भागवत पुराण कोंकणी म्हणून तुमकां तांतू यूट्यूब चॅनल वचात तांगो जाल्यार लाईव्ह व्हिडिओस आसले लाईव्ह व्हिडिओस तुमकां लाईव्ह जेन दिसता फर्स्टची तुमकां क्लिक केल्यार तुमकां आतां आमचे प्रोग्राम फुल्ल लाईव्ह दिसता। तदनंतर आम्ही ऍड केल्यान कसं म्हळ्यार चेरडुवान बाल उत्सव म्हणून एक सेक्शन ऍड केलं असं तांतू चेरडुवानी केल्यान प्रोजेक्टचा पुरा तांतू करता सही ते पुरा पळोवया आता म्हळ्यार आमगेले तांगे चेरडुवान एक मॉड्यूल जाता आनी तांणी कसले क्रिएटीव जावन कसले करताची ताजे पुरा व्हिडिओ तांतू आसता तेच तुमकां तें पळोवया। मागीर स्क्रॉल करून जाल्यार ईशोपनिषद आसा ते ईशोपनिषद मॉड्यूल जाता आसा ताजे पुरा लेक्चर्स तांतू मेळटाचे तुमकां पळोवच्याक। तशी मागीर मुखारसून गेल्यार कथामृत असं पुरा जना गोत असं आम्ही केदनाय रेग्युलरली अपडेट करत असायची। वरिष्ठ जानशील भक्त लोक पुरा देवाल बरी एक कहाणी ते दिता असई ते तुम्ही पळोवया तू कथामृत म्हळ्याने एक सेक्शन असतं गेल्यार पुरा तुमकां मेळटा एक स्टोरीज।
मागीर मस्त इम्पॉर्टंट जें अशें नेक्स्ट सेक्शन कसन म्हळ्यार एकादशी महात्म्य म्हणून तो सुष्मिता सखी माताजी ने हर ग्रेट सुष्मिता सखी माताजी ने पूरा एकादशीचे व्हिडिओ दिता आसता माताजी ताजे एक एकादशी ताजे कसले इम्पॉर्टन्स म्हळ्यार आमी कशी ते एकादशी कोरयात म्हळ्यार ताजे फल इते म्हळ्यार पूरा माताजी क्लियर जान एक व्हिडिओ सांगून दिता आसा एकादशी महात्म्य क्लिक म्हणजे आता तनक आमचे पूरा व्हिडिओ तुमकां पळोवं येता आनीक ताजे तो बूक असो कसन म्हळ्यार भजनामृत असं पूरा वैष्णवासान म्हळ्यार भजन्स पूरा एक माताजी नाल्यार कोणय ते म्हणटाची आनी तितले न्हय ते फुल्ल कोंकणी ट्रान्सलेट करता अशें आमगेले पुरा जन पळय मस्त जन अशी टायम स्पेंड करून हें ट्रान्सलेशन करता सही तुला आमी हें पळोवन हाजे मस्त लाभ काडया म्हूण आमी विनंती करता हरे कृष्ण त्या नंतर आमगेले भगवद्गीता इन 40 days सेशन जाल्लें हें मी तुमकां जाल्यार पळोवं येता आमी थोडे जन अपलोड करता आसता तूं चॅप्टर बाय चॅप्टर चलता आसता हें अपडेशनां हें तुमी हाजें भगवद्गीता कशें रेफर करता जाल्यार हें फुल्ल लायक सूपर जेन आमगे क्लास दिल्लें तें फुल्ल रेकॉर्डिंग आसा तुमकां पुरा हें पळोवं येता वन बाय वन मागीर श्लोक अमृत तुमकां तसो भगवद्गीताचें आमी सेकंड चॅप्टर तनका पावनी फर्स्ट सेकंड चॅप्टर तनका जाल्लें आसा तुमकां खंयचेय श्लोक जे आमकां जाल्यार रेफर करून आतां जें कोंकणी ट्रान्सलेशन लागीं आसता तंतू प्रोनाउन्सिएशन कोंकणी ट्रान्सलेशन पुरा आसता मागीर कशें म्हळ्यार आमगेन सॅटर्डे सेशनाचें कोंकणी डिस्कशन तो आसा हें तूं क्लिक करून जाल्यार हें प्लेलिस्ट वचून जाल्यार तुमकां पुरा मेळटा त्या नंतर सात्विक कुकिंगाचे व्हिडिओज मस्त आसाय हें नॉर्मल कुकिंग सात्विक कुकिंग म्हळ्यार एंटायरली डिफरंट जाता सात्विक म्हळ्यार तातूंत देवाक निवेद करून जे आमचे शिन प्रसाद मातर आमी हातूंत रेकॉर्ड करून दाखयताय तें तुमकां इजिली कशी करुयात म्हळ्यार न्ही ओवर टू यू मुरलीधर प्रभु हरे कृष्णा हरे कृष्णा थैंक यू मधुपति प्रभु हरे बोल आता आमगे लोटा सची हिज ग्रेस रमण हरिदास प्रभु तंगेल फैमिली तंगेल दो आजी सची सुताष्टक मोन भजन मोन आयचे कार्यक्रम सुरू करू वता सची आई गौर पूर्णिमा महोत्सव जलल मितिना सची माताला तंगेल पुत्राल विषय ये अष्टकम केन आमका भजने रूपारी त्यांनी मना करून दिवचे वता ओवर टू यू माताजी हरे कृष्ण क्लियर आसा नव गौरवरं नव पुष्पकरं नव भावकरं नव रक्षकरं नव देववरं प्रणमामि सचीसुतं गौरवं नव गौरवरं नव पुष्पकरं नव भावकरं नव रक्षकरं नवप्रेमयुतं नवनीतसुतं नववेशकृतं शुभप्रेममयं प्रणमामि सचीसुतं नवप्रेमयुतं नवनीतसुतं नववेशकृतं शुभप्रेममयं प्रणमामि सचीसुतं हरिभक्तवरं हरिनामकरं सरजाप्यकरं हरिनामकरं प्रणयसुधरं प्रणमामि सचीसुतं हरिभक्तिपरं हरिनामकरं सरजाप्यकरं हरिनामकरं प्रणयासुधरं प्रणमामि सचीसुतं
प्रणमामि सखी सुखगौरवम् भक्तिकरं प्रियचारुतरं नटनर्तननादरराजपुरं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् निजभक्तिकरं प्रियचारुतरं नटनर्तननादरराजपुरं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् करतालवनं कलकण्डरवं यशोवादसुधीमतया मधुरं निजभापुरावृतनाट्यकरं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् करतालवनं कलकण्डरवं यशोवादसुधीमतया मधुरं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् सुखधर्मयुतं दीननन्दसुतं शरणीगुहितं भवभावहितं तनुनामयुतं निजवासयुतं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् युगधर्मयुतं पुरनन्दसुतं शरणीगुहितं भवभावहितं तनुनामयुतं निजवासयुतं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् अरुणं नयनं चरणं वसनं वदने सरितं स्वकथामधुरं कुरुते चिरतं जगतादिवनं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् अरुणं नयनं चरणं वसनं वदने सरितं स्वकथामधुरं कुरुते चिरतं जगतादिवनं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् नवगौरवरं नवदुःखकरं नवभावधरं नवरस्यपरं नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् नवगौरवरं नवदुःखकरं नवभावधरं नवरस्यपरं नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि सखी सुखगौरवम् प्रणमामि सखी सुखगौरवम् प्रणमामि सखी सुखगौरवम् प्रणमामि सखी सुखगौरवम् हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम राम हरे हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे राम जय सुधा जय सचिसुता की जय जय सचिता की जय गौर हरि महाप्रभु की जय। His Grace Ramana Haridas प्रभु जी की जय। जय जय प्रभु जी तुमगेल ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಪೂರಾ ಒಟ್ಟುಕೋರ್ನು ಗೌರಂಗಲ್ ವಿಷಯ ಅಂತ ಭಾರಿ ಲಾಯ್ಕ್ ಭಜನ್ ಕೆಲ್ಲಲಸ तुम्ही पहिली एकादशी काही शिशी अष्ट शिक्षाष्टकमा विषय आमक पुरा सांगून दिलेला असा कोंकणी तुमका तुमगेल पुरा फॅमिली का भारी धन्यवाद आणि आमगेल कतिर प्रेयर्स केलेला के भारी या जाऊन थँक्स सांगता सची थँक यू व्हेरी मच प्रभुजी आणि माताजी हरि बोल हरि हरि बोल हरे कृष्णा के पुनः स्वागत आयचे सेशन अंतु आज ही आमगे लोटा सची हिज ग्रेस श्रीधाम सका प्रभु तंतु तंगेला कर्मी नावायकत नमक मिगेल बायलेल गांव उडगासत्तास मिगेल बायला मंजेश्वर तगुन थई चिनरापचे होसंगडी मळल जागेरी तंगेल नाव वाटस सिद्धार्थ होसंगडी श्री सिद्धार्थ होसंगडी तंका आम्ही स्वागत करता सची तंगेल परके तो सनून मनेरी आम्ही
कृष्ण भावनामृतांतू तांगेले विषय ऐकूचे प्रयत्न करूया. त्यांनी 25 वर्ष जावन कृष्ण भावनामृतांत आसाची आणि चौपाटी मंदिरांतू कॉन्ग्रेगेशनल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट भाग जावन त्यांनी आसाची. तांका तांगेल भायला हर ग्रेस प्रिया सखी देवी दासी आणि दोग जण चरडू गोपिका आणि मुकुंदा आणि पूरा कृष्ण भावनामृतांतू सर्वश्रेष्ठ जावन साधना कोरणी आणि प्रचार कोरणी संकीर्तन कोरणी शिला प्रभुपादाका मिशनाका आणि चैतन्य महाप्रभु मिशनाका मुखारसून पोरच पळयता आसाची. त्यांनी काउन्सिलर जावन रुपारी ऍक्ट करता आसाची फॅमिली काउन्सिलिंगाका 25 आणि 30 फॅमिली लागी तांकां त्यांनी रेग्युलरली काउन्सिल करता आसाची. त्यानंतर भारी लायकोर त्यांनी भजन म्हणता आसाची. तुम्ही तांगेले अन्य भाषा म्हळ्यार कोंकणी नाही जाल्ले लेक्चर्स तुम्ही ऐकून आसका हांव ग्रुपान पोस्ट केलेले. तांगेल अकॅडमिक सायडान पळोवचें गेल्यार कसं जालें म्हळ्यार त्यांनी एक बिझनेस लीडर आणि बिझनेस कोच 25 वर्सां लागी तांतूय ये एक्सपिरियन्स अंता आसाची. त्यांनी हाचे फुडें सॅप आणि ओरॅकल तसल मल्टीनॅशनल कंपनीन काम करून आशिल्ल्याची. आता स्वंत जावन एक कन्सल्टिंग फर्म सेल्स कन्सल्टिंग फर्म स्टार्टअप करून मस्त बिझनेसाक हेल्प करता आसाची. तांगेल तांगेल क्वालिफिकेशन कसं म्हळ्यार तांगेल अन्ना वरीची एक इंजिनियर त्यांनी केमिकल इंजिनियर UDCT तुकून. त्यानंतर MBA डिग्री जल्लेला आसा 1997 अंतू जमनलाल बजाज इन्स्टिट्यूशन तुकून. 10 वर्सां लागी कंटिन्यूस जावन HPCL कॉलनी म्हणल्यार जागेरी त्यांनी कृष्ण भावना अमृत प्रचार करता आसाची. मस्त मस्त लेक्चर्स भगवद्गीते बगेंतू आणि श्रीमद भागवतमा बगेंतू कंटिन्यूस जावन त्यांनी दिता आसाची. आमगेले सौभाग्य असल एक स्पीकर आजी आमकां आमगेले भागवत पुराण कोंकणी प्लॅटफॉर्मान मेळचे म्हणल्यार आम्ही तांकां 3 म्हणटा हरिबोल म्हूण सांगून इन्वाइट करूया. हरी बोल हरी बोल हरी बोल. ओवर टू यू प्रभुजी. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. थँक्यू. हांव पयले राधा माधव सिंग कोण मागीर सूर करतले की कशी? येस प्रभुजी. राधा माधव सिंग कोण सूर करूया. सगळे जाण वटून सगळे म्यूट करात ते एक येतले सो सगळ्यांकी म्यूट करात एक सांगता. टोटली म्यूट अंतस प्रभुजी. को होस्ट नंतर बाकी पूरा म्यूट अंतसाची. जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी यशोदानंदन व्रज जन रंजन यशोदानंदन व्रज जन रंजन यमुना तीरा वनचारी यमुना तीरा वनचारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी यशोदानंदन व्रज जन रंजन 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 यमुना तीरा वनचारी यमुना तीरा वनचारी जयो राधा माधव
राधा माधव कुंज बिहारी जय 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 श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैता गदाधर श्रीवासादि गौरा भक्तवृंदा जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैता गदाधर श्रीवासादि गौरा भक्तवृंदा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे जय राधा गोपीनाथ राधे जय गौरानिताय जय गौरानिताय जय जय प्रभुपाद जय जय प्रभुपाद जय जय गुरुदेव जय जय गुरुदेव नित्य गौर हरि बोल नित्य गौर हरि बोल। जय श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। कलयुग पावन श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। गोलोकेर प्रेम धन श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाखया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजना सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते।
तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैता गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। सो हांव तुमगेल सगळ्यांगेल आभारी असं की म्हाका हे ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या हे हांगा हे सत्संगांत उलोवच्याक। हांवें प्रभुजीक पयले सांगिल्लें की म्हाका कोंकणी एक्चुअली इतले स्पश्ट ना आनी इतलो अभ्यास ना उलो न्हू। आतां मस्त वर्स तो न्हू कोंकणीची कमीच उलोवन जाता। चड करून हांव इंग्लीश आनी हिंदीच उलयता, ते म्हाका नॅचरल लँग्वेज जाल्या। सो आतां कोंकणींत उलोवचें म्हळ्यार म्हाका तें एक व्हड चॅलेंज। पण तुमगेल सगळ्यांगेल ब्लेसिंग्स घेवन हांव कसले तरी हे विशया बद्दल उलयतां। दॅट सुखदेव महाराज जो 12 जो महाजन आसती तातूंत एक महाजन म्हळ्यार सुखदेव गोस्वामी। तरी श्रीमद भागवतमांतू जो 6th कॅन्टो म्हणटात, 6th कॅन्टो 3rd चॅप्टर आणि 20 आणि 21 वर्स, हे जो वर्स आसा फेमस वर्स आसा हे श्रीमद भागवतांतू। तर तांतू म्हळ्यार हे यमराज तांगेल यमदूतांक सांगता ती की स्वयंभूर नारद शंभू कुमार कपिलो मुनुः प्रल्हादो जनको भीष्मो बलिर वयाशकीर वयम। तर हे 12 जो महाजन आसती तो सांगता की हे जो आसती हे 12 जण इन्क्लुडिंग मी, इन्क्लुडिंग यमराज। तर तो म्हणता की दीज आर द पीपल, हे जण आसती जो एक्चुअली धर्माचे तत्व, धर्म म्हळ्यार कळ्ळें त्याच तत्व कळ्ळें आणि भागवत धर्म, मेनली भागवत धर्म म्हळ्यार कळ्ळें, हे फक्त हे 12 जाणांक गोत्तस। तरी आमकां हे भागवत धर्म कल म्हणून समज वतना, बट आमकां जर हे फॉलो करचें कळचें आसा की भागवत धर्म कशी फॉलो करचें कल करचें, तरी आमी तांकां फॉलो करता। तर महाभारतांतू अशी एक श्लोक येता जो वनपर्वंत आसा, हांतू युधिष्ठिर महाराज असता। तरी तो ही इज कोटिंग दिस वर्स। तर तो म्हणता की तर्को प्रतिष्ठो श्रुतय विभिन्ना नासव ऋषिर यस्य मतं न भिन्नम धर्मस्य तत्वं निहितं गुहायां महाजनयेन गथासपंता। मे बी हाज पयले जो स्पीकर्स आशिल्ले त्यांनी हे वर्सा बद्दल सांगून घालेलं आसता। तरी हांव एक मिनिट ताचेर स्पेंड करता, बिकॉज हे भोव इम्पॉर्टंट आसा की एक्चुअली धर्म म्हळ्यार कल्लें, हे कळचें इज नॉट सो इजी, इट इज क्वायट कॉम्प्लिकेटेड। आणि अशी म्हणल्यार हे वर्सांत म्हणल्यार तर्को प्रतिष्ठ श्रुतय विभिन्ना म्हळ्यार जो मुनी म्हणून ऋषी मुनी म्हणून म्हणतात ना, जो मुनी म्हणटा ती तांगेले दे आर नॉट कॉल्ड मुनी, तांकां मुनी अशी म्हणू जायना जर तांगेल कले तर्क विंगड कले तरी विभिन्न तांगेल इंटरप्रिटेशन ना अबाउट श्रुती, then they cannot be considered as muni. तेका तरी
म्हणजे जितले ते श्लोक आसा तितले विंगड विंगड यु नो हे आसा ती ओपिनियन्स आसा ती मतं न भिन्नम. तरी विंगड विंगड मत आसा ती. तरी आमचे सारखे जो लोक आसा ती कॉमन पीपल हू आर आमकां एनिवे संस्कृत कळना. मोस्ट ऑफ अस डोंट अंडरस्टँड संस्कृत येना. ह्या शास्त्रां कल बरयलें एक्झॉटिक आमकां कसलें कळना ताचें. तर आमचे खातीर कल्लें आमी कल करचें. तर आमचे खातीर अशें म्हणल्यार की धर्मस्य तत्वम निहितम गुहायाम. म्हळ्यार हे धर्माचे जो तत्व आसा गुहायाम म्हळ्यार कळ्ळें इट इज कॉन्फिडेन्शियल, इट इज हिडन, निप्पोन दवरलें तें. शास्त्रांतूं धर्माचो जो सार आसा तें निप्पोन दवरलें. इट्स नॉट सो इजी. कोणेय येवन शास्त्र वाचलें आनी म्हाका धर्म कल म्हूण कळ्ळें. इट्स नॉट सो इजी. तर आमचे खातीर कळ्ळें महाजनयेन गथासपंथा. तरी हे जो अशी ट्रान्सलेशन अशी आसा की द सॉलिड ट्रूथ ऑफ रिलिजियस प्रिन्सिपल म्हणजे जो धर्माचो जो तत्व आसा तें एक पवित्र आत्मसाक्षात्कार जाल्लेल्या व्यक्तीगेल हृदयांतून निपलेलं आसा. प्युअर सेल्फ रियलाइज सोल, पवित्र आत्मसाक्षात्कार जाल्लेल्या व्यक्तीगेल्या हृदयांतून हे धर्माचे तत्व निपेलेलं आसा. तेका तरी शास्त्र म्हणटा ती की तांणी सांगेल जो वाट आसा त्या वाटेर आमकां चमकूंक. इफ वी डू दॅट देन वी आर सेफ. सो these 12 Mahajans, जो 12 Mahajan asati, they represent that epitome of practice of religion. Religion कशी practice, धर्म कशी practice करचे हे त्यांनी आमकां शिकयलें. तर तशी एक महाजन आसा ते आसा ती सुखदेव गोस्वामी. तर आज आमी सुखदेव गोस्वामी बद्दल थोडे चर्चा करतले. तरी सुखदेव गोस्वामी बद्दल एक स्टोरी आसा की एक पॅरेट आशिल्ले, कीर म्हणटात ना कोंकणींतून. आतां म्हगेले वोकॅब्युलरी इतलें स्ट्रॉंग ना तर हे हांव हांगा तेतून पिकअप केलें. तर पॅरेटाक अपेरंटली कीर म्हणटात. आमी पॅरेट किंवा तोता किंवा पोपट अशी म्हणटाले, बट आमी कीर म्हणया. तरी एक कीर आशिल्लो. तरी तो कीर आतां राधा कृष्ण जो आसा ती वृंदावनांत तांगेल लीला आशिल्ले. तर राधाराणी आशिल्ली, श्रीमती राधाराणी आशिल्ले, तिगेल मस्त अशी पॅरेट्स आशिल्ले, मस्त कीर आशिल्ले तिगेल. तर तांतूल एक स्पेशल कीर आशिल्लो, ताका नांव आशिल्लें लीलाशुक. तर हा लीलाशुक जो आशिल्लो ताका श्रीमती राधाराणीने मस्त सेवा दिली. ताणें मस्त सेवा केली तांगेल. तरी केन्ना राधाराणीक कृष्णाक मेळचें आशिल्लें तरी तें लीलाशुक वचून कृष्णाक मेसेज दितालो. मागीर कृष्णागेल मेसेज परत राधाराणी दिता, आत्यान हांव कड्डेर येता. अशें कसले तरी मेसेजीस पास ऑन करचे. ही वॉज कॉन्स्टंटली सर्विंग श्रीमती राधाराणी. And Shrimati Radharani, because she was Krishna Nama Bhaje Radharani, she was always chanting Krishna's names. केन्ना पळयल्यार तिगल मनांतू तिगल उच्चारांतू कृष्ण श्री कृष्णा गेले नांव येताले. तरी हो कीर आशिल्लो लीलाशुक. लीलाशुक आशिल्लो ताकाय तिणें कृष्णागेल नांव घेवचे कंटिन्युअस उच्चार करचे तिणें शिकयलेले. तरी अशी तो भोगवंत कोण तांगेल जो लीला आशिल्लो तांतूं तो हेल्प करतालो, सेव करतालो. तरी केन्ना कृष्णाने when he decided to go back to Goloka, केन्ना राधा आनी कृष्ण त्यांनी हे निश्चय केले की आता आमी हे हांगा भौतिक जगान जो कले आमगे लीला आशिल्ली आता हे संपूर्ण कोणू आमी परत आता गोलोक धाम आमगे धामाक परत वता ती. तर केन्ना तांणी वच्चे हे निर्णय जाल्लो की आता आमी वता ती. त्यावेळी लीलाशुकाक तांणी सांगत वच्चे आशिल्लें की हांवें तुमकां सांगत येता, हांव हांगा राबना आतां. तरी त्यावेळी राधाराणीने त्या लीलाशुकाक सांगलें की पळय म्हाका अशी इच्छा आसा की तूं हांगा राब. म्हळ्यार तूं आमच्या सांगात तूं येवं नाका, आमी वता ती बट तूं हांगा राब. कल्याक तूं हांगा राबून श्री कृष्णागेल जो लीला आसा ती ते सगळे जगाक सांग. जो ह्या जगान सगळे जो कंडिशन सोल्स आसा ती जो भौतिक जगान तूं फसून बसलेले तांकां कृष्ण लीला आयकून तांकां मुक्त संग जायते. दे विल बी लिबरेटेड बाय हियरिंग
from hearing the pastimes of Lord Krishna. श्री कृष्णा गे लील ऐकून तांकां मुक्ती मेळटली, तांकां आमगेल शरण मेळटलें. तर तू आमगेल सगळे लील पळयला ती, तू कृष्ण भगवानाक स्वयं पळयला, भगवंताक तू डायरेक्टली पळयला, तांगे लील पळयला तुवें. तर तुवें वचून हे लील सगळे जगाक सांगता अशी तिन ताका इन्स्ट्रक्शन दिलें. तर हे ऐकून ताका हृदयाक मस्त कष्ट जाले, भयंकर ताका त्रास जाले हे ऐकून. तो विचार करता आशिल्लो, अरे तुम्ही वता ते तुमगेल सेपरेशनांत हांव कशी, श्रीमती राधाराणी हांव विदाउट यू हांव कशी राबतले हे जगान तू. बट बिकॉज श्रीमती राधाराणी ताका सांगले की ना तू हांगा राब आनी तू हे सेवा करी, तरी तो हांगा राबलो. कृष्ण राधा कृष्ण वचूल परत गोलोक वृंदावनाक, तो हांगा राबलो. तरी हाच्यान आमी कशें शिकता ती व्हेरी इम्पॉर्टंट लेसन दॅट वी कॅन लर्न फ्रॉम दिस, की आमगेल जो वैयक्तीक प्रेम आसा, पर्सनल जो अटॅचमेंट आसा आमकां देवा बद्दल, भगवंता बद्दल, तें चिके कमी महत्वाचें आसा. आमगेल जो पर्सनल अटॅचमेंट आसा देवाक, वैयक्तीक जो प्रेम आसा आमकां देवा असल्यार ना, एक्चुअली आमगेल हृदयान कसले प्रेम ना. एक्चुअली आमगेल हृदयान फक्त अनर्थ भरल्या ती. तरी जर थोडेशे कले असले प्रेम, त्याचपेक्षा चड इम्पॉर्टंट म्हळ्यार कळ्ळें, जो देवान उपदेश दिला किंवा गुरून आमकां जो उपदेश दिला ताक पूर्ण करचें तें चड महत्वाचें आसता. तरी लीला शुकाने हे जो निर्णय घेतला की ओके हांव हांगा राबता, बिकॉज इवन दो इट वॉज पेनफुल फॉर हिम, ताचे खातीर बहुत त्रासदायक आशिल्लें की हांगा राबचें श्रीमती राधाराणी सोडून. पण तरी तिगल ही इच्छा आशिल्ली हे मगल सेवा म्हणून तो हांगा राबलो. बट राबून सुद्धा त्यांनी वच्चे पहिले त्याने तांकां एक स्टेटमेंट केलें, आणि हाच्यान आमी आनी एक घोमटे शिक्षण मेळटा आमकां हाच्यान. तरी तो तांकां म्हणालो, श्रीमती राधाराणी म्हणालो, पळय हा तुमगे लीला पळयला ती, तुगेले आनी तुमगेले आनी श्री कृष्णागे लीला हांव पळयला ती. तरी हे लील सांगच्या कित्याक, वर्णन करूक, टू नरेट दीस पास्ट टाइम्स, हे इट इज ग्रेटली इम्पॉर्टंट, इट इज मोस्ट महत्वाचें आसा की हांव कोण तरी महान डिवोटी लातून पयले आयकूंक का, पण महान भक्ताले आयकून कडेरी हांव हे हाचें वर्णन करता. म्हणजे स्वता म्हाका हे वर्णन करचें, तुमगे लीलाचें वर्णन करचें हांव सक्षम ना, म्हाका इतलो सक्षमता ना म्हज्यान तूं की हांव तुमगे लीला डायरेक्टली अशी पळयलें तें डायरेक्टली सांगचें, मगर हांव इतलो सक्षम ना. म्हाका एक गुरू लातून आयकूंचें आसा, एक महान भक्ता लातून आयकूंचें आसा, कडेर हांव हाचें वर्णन करता. हांतानू आमी एक घोमटे करून वी कॅन अंडरस्टँड दिस ब्युटिफूल प्रिंसिपल की सुखदेव गोस्वामी आता हू इज ही, आता वन हू हॅज बीन पर्सनली प्रेझेंट, राधा कृष्ण लीला स्वता जो दोळ्यान पळयल्या. आता आमी कले तरी पळयल्या रे, आमकां वी आर व्हेरी प्राऊड, आय वॉज देर, ते इव्हेंट जाल्ले, हांव थंय आशिल्लो, हांव स्वता म्हाका दोळ्यान पळय, म्हणल्यार तो आयकय तुमी, हांव सांगता तुमकां कल जाल म्हणून. आमकां कितलें तें प्रायड आसता की म्हाका सगळें गोतोस, हांव पळयला, स्वता पळयला. बट हे सुखदेव गोस्वामी लीला शुक जो आशिल्लो ताका कितली नम्रता आसा पळय. तो म्हणटा की ना ना हांव पळयलां हय, पण म्हाका तें उलोवचें म्हाका सक्षम, आय डोंट फील क्वॉलिफायड, म्हाका हें क्वॉलिफिकेशन ना उलोवचें. तरी हांव पयले दुसरे कोण तरी ग्रेट डिवोटी लातून आयकता, ग्रेट भक्ता लातून हें भागवतम परत आयकता, एक गुरू गेल शरण घेता, आनी ताच नंतर हाचें वर्णन करता. तो श्रीमती राधाराणी ताका ब्लेसिंग्स दिता आणि ते वता ती. ताच नंतर लीला शुक जो असता तो खंय वता, तो कैलाश वता. कैलाश खंय शिवजी पार्वतीक श्रीमद भागवतमाचे कथा करता आसता. तरी थंय पावना पडे तो एक झाड अंत वचून निपता, थंय वचून निपता तो, आणि तो पळयता की शिवजी पार्वतीक भागवत कथा सांगता. झाडान वचून निपता तो, बुशी जावन वचून निपता, आयकता बसता. शिवजी पार्वतीक बोगोमट कोण भागवतम सांगता आसता. शिवजी पार्वतीक सांगता की हांव
भागवतम सांगताना तू ऐकतच की ना, बिकॉज हांव म्हाका दोळ बंद करून कंप्लिटली मग्न जावन हांव भागवतम सांगतालो देवागेल लील सांगताना म्हाका म्हणजे आय गो कंप्लिटली इन टू ट्रान्स. तरी तू ऐकतच की ना म्हणून म्हाका कशें कळटलें. तू तू मदें मदें अशी म्हणटा राब तर म्हाका कळटलें की तू ऐकत आस, तू ऐकत आस म्हणून म्हाका तें दॅट इज द सिग्नल फॉर मी. नाजाल्यार म्हाका दोळ ओपन करचे ना, म्हाका आय वॉन्ट टू बी कंप्लिटली एब्सॉर्ब पूर्णतः म्हाका मग्न मग्न जावचें ह्या लिलांतून सांगतान तुका. पार्वती हो म्हणटा, तर पार्वती आयकूनच्या सुरू करता. शिवजी भोव कमट कोण फुल भागवतमाचें वर्णन करून सुरू करता ती. तरी थोड्या वेळान कल जाता. फर्स्ट कॅन्टो जाता, सेकंड कॅन्टो जाता, थर्ड कॅन्टो जाता, चौथ कॅन्टो जाता. आतां फिफ्थ कॅन्टो आसतना डिस्क्रिप्शन ऑफ हेलिश प्लॅनेट्स ते आयकून पार्वती बाय दॅट टाइम शी इज ऑलरेडी टायर्ड. तिची आयकून आयकून चिक्के ती बोर जालेली आसता. तर तिका अशी न्हीद येता आनी ती न्हिदता. आतां तिका न्हीद पडना पडे म्हणचे बंद जालें ना बिकॉज तिका न्हीद पडली. तरी लीलाशुक थंय बाजूक बसला ना तो आयकत आस. तर तो करून सुरू करता. सो दॅट शिवजी ते भागवतम नरेशन स्टॉप करू नये म्हणून, वर्णन बंद जाऊ नये म्हणून, तर तो करून सुरू करता. शिवजी फुल भागवतम अटेंड करून फुल कंप्लीट करून अशी दोळ ओपन करून पार्वतीक विचारता की कशी दिसली तुका, यु नो हांव तुका भागवतमाचें वर्णन केलें कशें दिसलें तुका. तर पार्वतीक भोव लाज दिसता. शी फील्स व्हेरी अशेम. शी सेज ओ हे प्रभू म्हाका न्ही मध्यंत एक्चुअली न्हीद आयलेली तर हांव न्हिदली. सॉरी म्हाका यु नो कंट्रोल जायना हांव न्हिदली. नॉट दॅट तूं गोमटे कोण सांगनाशिल्लें, गोमटे कोण सांगताशिल्लो म्हाका न्हीद आयली म्हणून हांव न्हिदली. तरी शिवजी म्हण अरे पण तू न्हिदल केन्ना न्हिदल तिथे केनके न्हिदली. अरे मग तू न्हिदलेली तर कोण करत आशिल्लें. तर शिवजी कोप आयला. अरे कोणके somebody is here who is not deserving to be here. भागवतम ऐकूंची म्हळ्यार हेका एक क्वालिफिकेशन लागता. तर शिवजी सोदू लागले कोण हे कोण करत आशिल्लें तरी. तर सोदून ताका हे कीर दिसलो, पॅरेट लीलाशुक दिसलो. लीलाशुक पळयलें. शिवजी का आयलो कोप. तर शिवजीन त्रिशूल पिकअप केलें आनी हे पॅरेटा मागशी धांवचे लागले. आणि लीलाशुक धांवलो हांगा थंय उपता उपता सगळे जगभरात उबून फायनली फ्रॉम कैलाश सगळें जग फिरून फायनली तो बद्रीनाथांत आयलो. बद्रीनाथांत कोण आशिल्लें. बद्रीनाथांत व्यास मुनी आशिल्ले. आणि व्यास मुनी तागेल बायलेगेल नांव आशिल्लें वटिका. तरी थंय वटिकाक व्यास मुनी हे भागवतम सांगता आशिल्ले. तर तिवे आयकतना अशी म्हण समटायम म्हणटा विथ द माउथ ओपन अशी अशी म्हणजे सो अमेज्ड. जो व्यासदेव सांगता आशिल्ली कथा अशी तोंड ओपन दवरून ती आयकत आशिल्ली. तावळी लीलाशुक थंय उपतो हांगा थंय उपतो फुल स्पीड उबून एक सूक्ष्म शरीर घेवन तो तिगल डायरेक्टली तोंडा भितर गेलो. तिगल तोंडा भितर उबलो आणि थंय तो तिगल तिगल वूंब गर्भस्थानांत ताणें प्रवेश केलो. आणि थंय वचून ताणें ही टूक शेल्टर देर. तितले भितर तागेल मागशी त्रिशूल घेवन धांवता शिवजी आयले. आणि शिवजी आयले ते पॅरेट खंय आसत. हांव त्या पॅरेटा मारतलो आतां. आय एम गोइंग टू किल हिम. तरी व्यासदेव हे पळयता ती हे लीला की कल्की हे स्पेशल जाल्या. व्यासदेव ही इज ऑल्सो त्रिकालज्ञ. ही इज लिटररी इन्कार्नेशन ऑफ सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉडेड कृष्णा. सो ही नोज ताका सगळें गोत तसं पास्ट प्रेझेंट फ्युचर ताकाय गोतस. तर ताणें म्हणलें की ना पळय शिवजी आयकून घे हांव कल म्हणटस म्हणून. म्हणालो की आतां तूं हे शुकदेव गोस्वामी लीलाशुक जो आसा तूं म्हणटस की त्यान फुल भागवतम आयकलें. तरी शिवजी म्हणाला होय त्याने फुल भागवतम आयकलें. तो म्हणत आशिल्लो. तो फटींग आसतो. तागेल अधिकार नाशिल्ले हे आयकूनचे. अधिकार नासतना तो आयकत आशिल्लो आणि पार्वती सारको तो म्हणत आशिल्लो. तो फटींग असो. तरी ताका हांव पनिश करतलो. हांव ताका मारून उडयतलो. तरी व्यासदेव ताका म्हणटा अरे बाबा तू गोत्तस नव्हे शिवजी की जो भागवतम आयकता ती, जो अटेंटिव्हली फुल भागवतम आयकता ती
ते अमरत्व प्राप्त करता ती अमर जाता ते तर तू कशात तक मारतलो हाऊ विल यू किल हिम सो शिवजी सेस गुड पॉइंट आता हांव ताका कशी मारतलो सो शिवजी परत कैलाशा वतात आणि हा लीलाशुक जो असता तो सूक्ष्म शरीरांतून ही हॅज टेकन शेल्टर इन द वूम्ब ऑफ द वाईफ ऑफ व्यासदेव तरी तो थंय राबता तरी आता व्यासदेव परत श्रीमद भागवतम तागेल बायले कवटिकाक फुल श्रीमद भागवतम स्टार्ट टू फिनिश तिका सांगता तो तिकल भूम बांधतो गर्भस्थानात राबून लीलाशुक हू बिकम शुकदेव गोस्वामी तो सेकंड टाइम फुल भागवतम आयकता इन द वूम्ब ऑफ द वाईफ ऑफ व्यासदेव वटिका आता हे जायना पडे तिकल प्रेग्नन्सी सुरू जाता सुखदेव गोस्वामी starts appears in her stomach and he starts growing आता 3 महिने झाले 6 महिने झाले 9 महिने झाले बट तो बाहेर येना he is not coming out 1 वर्ष जाता 2 वर्ष 3 वर्ष 10 वर्ष 16 वर्ष जातात 16 years pass like this and तो बाहेरच येना आणि मस्तपद व्यासदेव ताका अशी आग्रह करता रिक्वेस्ट करता की तू प्लीज बाहेर यो कल करतोस तू तुका अवसुल गुमान तू बाहेर यो कम आउट तर तो म्हणता ना बाबा माक बाहेर येऊची ना बाहेरचे जगत म्हळ्यार माया सांगा भयंकर माया असं तर हे माया गेल इन्फ्लुएन्स म्हाका येवचेच ना आय डोंट वॉन्ट टू कम आउट हांव हांगा सुरक्षित आसा हे वूम्बात हांगा आय एम फुल्ली सॅटिस्फाईड ओवर हियर म्हाका बाहेर येवची कसले गरज ना व्यासदेव मत्यार हात घेऊन बसता की आत्तल कोरचे हाचे तर तक मागीर स्ट्राईक जाता तो वचून श्री कृष्ण भगवानाक तो आग्रह करता रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुम्ही येया ती आणि तुम्ही हाक रिक्वेस्ट करा ती तर कृष्ण भगवान येता थंय आणि मागीर हे सुखदेव गोस्वामीक समाधान करता ती तर ते म्हणता ती पळय तुगेलो एक उद्देश आसा मिशन आसा तुगेलें आणि तो म्हणता तुगेलो आवस बापूस आसा ती ते राबलात तुजका तरी सो सुखदेव गोस्वामी म्हणता एक्झॅक्टली हे आवस बापसू गेल प्रेम बंधनान तू म्हाका येवचें ना म्हाका हे मायांत पडचें ना आय डोंट वॉन्ट तरी तो म्हणटा तू म्हाका आश्वासन दितवें कृष्ण भगवान तू म्हाका आश्वासन दितवें की हांव भायर येना पडे म्हाका मायाचे कसले परिणाम जायच ना म्हणून तू म्हाका अश्युरन्स दितवें हा तरी कृष्ण भगवान असता तो सांगता का की माया इज अंडर माय कंट्रोल भगवद्गीतांत कृष्ण म्हणटा ती मयाध्यक्षेन प्रकृती सूयते सचराचरम and he says that this maya is under my control तर तू वरी करू नका तू बाहेर यो तुझे कसले परिणाम जायच ना मायाचे आणि तू हे सगळे भौतिक व्यवहाराचे वयर असता तू विल बी ट्रान्सेंडेंटल टू ऑल दीज मटेरियल अटॅचमेंट्स अँड अफेअर्स तर तू बिलकुल वरी करू नका तू बाहेर यो ऐकना पडे सुखदेव गोस्वामी तागेल आवसू गेल रूम बांदता न्हू भायर येता and when he comes out in the body of a handsome 16-year-old boy he is already 16 years old and it is said that he on the day he appeared it is the vaishak shukla dvitiya vaishak antu shukla paksh jo asa त्याचा द्वितीय दिवसाक on that auspicious शुभ दिवसाक तागेल आविर्भाव जाले So as soon as he came out, बाहेर आयल तक्षण तान कल केलें समकून भायर सरलो घरांतून भायर सरलो खंय वचलो जंगलांतू डायरेक्ट जंगलांतू he started walking towards the forest आता व्यासदेव अक्कल सांगचे म्हणजे 16 वर्ष वेट करना पडे ऍटलिस्ट अशी अपेक्षा असता की थोडे तरी मगल चल्लो मत सांगत राबतलो हात कसले तरी शिकयतलो कसले तरी म्हणजे एक अपेक्षा असता खंयचे हाऊस बापसूक हे अपेक्षा असता तर व्यासदेव पळयता की हो तरी म्हणजे आत्मसाक्षात्कारी डायरेक्ट घर सोडून जंगलांतू भायर सरलो सो आणि कंप्लिटली म्हणजे हे कुटुंबाचे कसले विचार करनासतना वैराग्य घेऊन डायरेक्ट भायर पडलो हांगा थंय मागशी मुखार कसले पळयनासतना डायरेक्ट आणि व्यासदेव तागेल मागशी धांवत आशिल्लो ताका आपयत आशिल्लो
पुता पुता राब राब चिक्के राब हंगा काय ना तो वत्तराबला मागशे सुद्धा पळेनी कळत जालें थोड्या वेळाने तो एक हे जंगलांत वतना थंय एक नदी आशिल्ली त्या नदीन तूं थोडे बायल ते न्हाताशिल्ले and young women they were bathing there and they see a young man म्हणजे एक पुरुष आहे तसं handsome man very beautiful his body was krishna varnam his body was color of krishna very beautiful तरी तो चमकून येत तसा आणि तागे अंगाचेरी कसले क्लोज ना अवधूत दिगंबर कसले कपडे ते घालनी ती हा आणि तो अशी येत तसं पण ताक पळोवनूची तागल तागल चेहऱ्याच तेज पळोवन तागल चेहऱ्याच एक्सप्रेशन पळोवन तांकां इमिजिएटली कळ्ळें की हो आत्मसाक्षात्कार जाल्लेलोच व्यक्ती आसा म्हणजे ही इज they did not even cover their bodies because they realized that this is great soul हा कोण तरी महान आत्मा असं तरी तांकां अशी फिलिंग येनी की हो मनुष्य आमी बायल आमी आमगे शरीर झांकून घेवन अशी तांणी कले करनी पण तागल मागशी थोड्या वेळाने व्यासदेव धांवतो आयलो तावळ इमिजिएटली तांणी तांगेल आंग पांघरून घेतलें झांकून घेतलें ताबडतोब इमिजिएटली तांगेल शरीर तांणी कवर करून घेतलें तरी हे पळोवन व्यासदेव म्हणालो अरे हे कळ्ळें मगल चल्ला फ्यू मोमेंट्स बॅक मगल चल्ला हांगा अशी विदाउट दिगंबर अवस्थान तू अवधूत जावन विदाउट एनी क्लोथ चमकून आलता तुम्ही तुमगे शरीर कवर करनी हांव आयल तवळ कला तुम्ही कवर करता ती तरी त्यांनी इमिजिएटली ताका एक्सप्लेन केलें व्यासदेवाक ते म्हणाले की सुखदेव गोस्वामी जो आसना तो कंप्लीटली पूर्ण वैराग्य असता गेलाय पूर्ण वैराग्य ही इज कंप्लीटली डिटॅच्ड आणि तो मनुष्य कोण स्त्री कोण चेडू कोण होड कोण रिच कोण पुअर कोण ब्युटिफुल कोण अगली कोण कल्ले नो मटेरियल डिस्टिंक्शन ही इज ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचती न कांक्षती कले हे लॅमेंटेशन ना कले तगल हँकरिंग असं कसले ना तगल रित्यान कले इच्छाच ना कंप्लीटली तो सेल्फ रियलाइज असा आणि तो बॉडीली प्लॅटफॉर्मच पळेना ही डजंट सी अस एज विमेन he sees spirit soul so therefore तो कले डिस्टिंक्शन करना म्हणून आमका we did not cover our body पण तुम्ही व्यासदेव तुम्ही युअर फॅमिली मॅन तुम्ही कुटुंबशील मनुष्य तर तुमक ते डिस्टिंक्शन कोत तसं की बायल मनीस कोण मनुष्य कोण सगळे कोत तसं तर तुमगेल मुखारी तुमक फरक गोत तसं म्हणून आमका आमगे शरीर कवर करून राबका पळें तर अशी आयकना पडे व्यासदेव म्हणा ओके सम करेक्ट म्हणाल तुम्ही तरी परत मागशी धावचे लागले सुखदेव गोस्वामी गेले अतकल जालें चिके मुखार वचना पडे सुखदेव गोस्वामी ते जंगलांत तांणी चिके मुखार वचना पडे तांणी पळयलें की दोन चल्ले आशिल्ले देवर सम बॉयज दे थोडे चल्ले आशिल्ले आणि ते भोव कोमटे श्लोक उच्चार करता आशिल्ले चिके मुखार वचना पडटा तांणी पळय आयकल की थोडे सांज चल्ले घोमटे कोण उच्चार करता आशिल्ले कल की तरी वर्सीस they were reading so how the verses I will just read those verses for you एक सेकंड हा तर पहिले तरी they were describing कृष्णा केल जो सौंदर्य असं ते सौंदर्याबद्दल ते वर्णन करता आशिल्ले ते हे वर्स चिके शेअर करता स्क्रीनाचेर तुमकां सगळ्यांक ते पळोवनचे मेळटले ते हे जो वर्स आसा फ्रॉम 10th canto 21st chapter 5th verse बर्हापीडं नटवर वपु कर्णयो कर्णिकारं बिभ्रद्वास कनककपिसं वैजयन्तीं च मालां रन्ध्रान् वेणुरधर सुधया पुरयन् गोपवृन्देर् वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्राविशत् गीतकीर्तिः So translation ताजे beautiful description of the beauty of Krishna
आता ही इज वॉकिंग थ्रू द फॉरेस्टांतून चंपून वचस जंगलांतून चंपून वचस आणि मागच्यान व्यासदेव आपे तसा राबर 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 कल्ले आयकना. ही इज नॉट लिसनिंग टू एनीथिंग. ही इज नॉट स्टॉपिंग टू लुक एट द ब्युटिफुल वुमेन. ही इज नॉट स्टॉपिंग बिकॉज हिज फादर इज कॉलिंग कोणा आपे तसं कल्ली त्याच्यान फरक पडली. पण हे जो त्याने कृष्णागेल सौंदर्याचे वर्णन ऐकल त्यातल्या न्हू ते ऐकून तो राबलो. ही स्टॉप देयर. So this is the translation. Wearing a beautiful wearing a peacock feather ornament upon his head. तागेल माथ्याचेर एक peacock मोर पंख घालून. Blue कर्णिकर flowers on his ears. हे कर्णिकर flowers म्हणून फूल तागेल कान्नाचेर घालून. A yellow garment as brilliant as gold. हांगेल जो धोती आशिल्ली ते सुवर्ण रंगाचे, ब्युटिफुल शायनिंग लायक गोल्ड. And वैजयंती garland घालून, हार घालून. Krishna exhibited his transcendental form as the greatest of dancers. नट हे जो बरेले हांगा जो खंय गेला नटवर बपू. So as the greatest of dancers, नटवर डान्स करतची तो फॉरेस्टांत आयलो. कृष्ण भगवान फॉरेस्टांतू आयलो आणि येताना ही ब्युटिफाईड वृंदावन फॉरेस्ट विथ द मार्क्स पायाचे पदचिन्हाने ब्युटिफुल केले पूर्ण फॉरेस्टाक. and he filled the holes of his flute with the nectar of his lips. तांगेल अधरांतून जो वाणी येत आशिल्ले ते म्युझिक येत आशिल्ले ते फ्लूट ताच्यान भरले and सगळे जो गोपास आशिल्ले तागेल ग्लोरी सिंग करत आशिल्ले. सो हे ब्युटिफुल डिस्क्रिप्शन ऑफ कृष्णाज ब्युटी, कृष्णागेल सौंदर्य बद्दल हे ऐकून, कृष्णागेल हे ऐश्वर्य बद्दल ऐकून सुखदेव गोस्वामी इमिजिएटली थंय राबलो. He stopped there because he was so enchanted by the description of Krishna's beauty. तरी आम्ही हे पळयतात की ह्या जगांतू कोणाकडे हे ऐश्वर्य असती, सौंदर्य अस, शक्ती अस किंवा वेल्थ अस, वेल्थ म्हणतात आम्ही, he has lot of wealth, so or मस्त नॉलेज अस किंवा मस्त फेम अस, सो हे खंयचे आणि रिनन्सिएशन असा. हे जो 6 ऐश्वर्य आसा ती स्ट्रेंथ, ब्युटी, नॉलेज, फेम, रिनन्सिएशन, जो कोणाला हे ऐश्वर्य आसा ती तांगेल कल आसता, हृदयांत कल आसता, प्राइड आसता. दे आर व्हेरी प्राउड. अँड कोणे तांकां अप्रोच केल्यार तर ते इजिली तांकां अशी ऑडियन्स दिनात. दे आर नॉट व्हेरी कंपॅशनेट बिकॉज तांगेल हृदयांतू हे एक अहंकार सो असता, एक घमंड असता तांगेल हृदयांतू की अरे हांव कितलो सुंदर असं, हांव कितलो घुमटी उलयता, हांव कितले म्हाका कितलो धन आसा मला लागी, कितलो व्हड घर आणि कार आसा मला लागी, बँक बॅलन्स पळय म्हागेले, आणि म्हाका कितलो शास्त्रांत कितलो वर्सीस येता ती तुमकां कल येता, अशी एक अहंकार असता हृदयांतू. तरी बिकॉज ऑफ दॅट अहंकार कोणे तांकां अप्रोच करूं जायना. तरी सुखदेव गोस्वामी केन्ना हे वर्स आयकता ती कृष्णा बद्दल तांगेल मनात एक ल्हानशे डाऊट असता की इतलो ग्रेट श्री कृष्ण सगळे जगाचे ही इज कृष्णा सेज भोक्ताराम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सुहृदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा मां शांतिमिच्छति. He is proprietor, enjoyer of everything. Aham sarvasya prabhu matta sarvam pravartate. Bhagavad Gita to Krishna हे सगळे सांगतात की I am controller of all material and spiritual worlds. So he feels तकश दिसता सुखदेव गोस्वामीक की जो इतलो पॉवरफुल व्यक्ती असा तागेल मनांत कंपॅशन आसतले. Will he accept someone like me? अशी तांगेल मनांत शंका येता. तावळी त्याचल्ले आणि एक ब्युटिफुल वर्स फ्रॉम श्रीमद भागवतम वाचतात. सो आय विल जस्ट रीड दॅट फॉर यू. सो द नेक्स्ट वर्स इज फ्रॉम द 3rd कॅन्टो ऑफ श्रीमद भागवतम. हे परत हांव तुमकां शेअर करून दाखयता, तुम्ही पळयात. हे बोगमट वर्स हे. तर हे जो वर्स आसा, अहो बकीयं स्तनकालकूटं जिघांसया पायद ययत् अपि असाध्वी
लेभे गतिं धात्री उचितं ततोऽन्यं कं वा दयालुं शरणं व्रजेमा. Tari, here he is saying, alas, how can I take shelter of one more merciful than he who granted the position of mother to a she demon, Putana, although she was unfaithful and she prepared deadly poison to be sucked from her breast. तरी हांतू उद्धव जो आसा तो हे उद्धवागेल प्रेयर आसा तो म्हणटा की हांव आनी कोणागेल शरण घेऊ हे सगळे ब्रह्मांडांतू हाचे पेक्षा कोण करुणादायी आसा, हू इज मोर मर्सीफुल than that person, than Krishna, who gave the position of Dhatri, mother, अवसू गेले, ऑलमोस्ट अवसू गेले परमिशन पोझिशन दिले कोणाक, ह्या पुतनाक जो पॉइजन लावन ताका मारून उडोवच्याक आयली. She was a demoness who came to kill him. And असले व्यक्तीक ताणे कल अशें न्ही की तिका मारून उडयलें फक्त आनी सोड हे मारूं आयलें हांवें तुका मारून उडयलें. तिका लिबरेशन सुद्दां दिनी, मुक्ती सुद्दां दिनी. कृष्णान कोणाके मारले सगळ्यांकी मुक्ती मेळ्ळी. पण तिका मुक्ती मेळ्ळी, तिका त्याच पेक्षा आनी हायर पोझिशन. गोलोक वृंदावनांतू ऑलमोस्ट ऑफ पोझिशन ऑफ यशोदामाई एज धात्री, एज अ नर्स, त्या पोझिशन दिलं. तो हांग उद्धव म्हणटा हाच इलॉजिकल कंपॅशन, हाक लॉजिक ना, कोणाक एक्सप्लेन करूं जायना की हेका तरी तिका हे पोझिशन दिलें ना, हाका लॉजिकच ना. हाय कोणे म्हाका मारूंक आयलें आनी हांव तुका हे गिफ्ट दिता. आय एम नॉट जस्ट punishing you, I am giving you the greatest position. Come va dayalu, that how, who else can be more merciful than this? So when this verse is heard by Sukdev Goswami te challe he verse aikana pade, he is completely convinced ki this Krishna I have to take shelter, I have to completely take shelter of Krishna, and I must hear these verses again. तर तो ते चल्ल्या वचून सांगता, सांग चल्ल्या सांगता, विचारता की इतकं गोमटे तुम्ही श्रीमद हे जो वर्सेस सांगले हे कोण तुमी शिकयले, हू हॅज टॉट यू? तर ते म्हणटा की वी आर डिसायपल्स ऑफ शिल व्यासदेव. तरी हे ऐकणं पडे यू नो अगेन सुखदेव गोस्वामी ही डिसाइड्स टू गो बॅक. तो परत वता व्यासदेवाला आश्रमा वता आणि ही टेक्स व्यासदेव एज हिज गुरु. व्यासदेवागेल शरण घेवन तो व्यासदेव लागतो न्हू तिसरे पंत आता फुल श्रीमद भागवतम एंड टू एंड शिकता त्याच कडनं, त्यातून ऐकून घेता आणि शिकता पमटेकून. सो आता विचार करा ती की लीला शुक, that parrot who has personally witnessed the pastimes of Radha and Krishna, स्वतः पळयल्यात ते pastimes. त्यानंतर शिवजी लातान ऐकलंय, त्यानंतर परत व्यासदेव लातून ऐकलंय अवसुगेल पट्टांतू, आणि त्यानंतर तिसरे पंत आता परत तो फुल श्रीमद भागवतम ऐकता. तो आता यू कॅन इमॅजिन की कितलं ही इज कम्प्लिटली सॅच्युरेटेड with the beautiful instructions of Srimad Bhagavatam. Completely he is, you know, he is completely saturated with those instructions. Tagal full, you know, he is fully self-satisfied, Atmananda from inside. Tari hai aikana pade, he again leaves for the forest. Tari it is described that hai aikana pade to parat tapasya karu ka रानांत वता, जंगलांत वता. तरी हे एक स्टोरी जालें सुखदेव गोस्वामी गेले. आता एक पॅरलल स्टोरी, एज दे से you know, without the audience the speaker is nothing, so we have to describe the audience also. So अशी म्हणता ती की भागवतमांतूच हे वर्णन असं की परीक्षित महाराज जो आशिल्लो, he was the grandson of the Pandavas. तो पांडवांक गेलो, तो he was the grandson, अभिमन्यू गेल चल्लो. तरी he had the qualities of the Pandavas, तशीच he was greatly devoted to Lord Krishna. तर कल जालें एक पंता तो तोवे
हंटिंग करता करता तो जंगलांत वचुलो, जंगलांत भितर सरलो. तरी एकाएक ताका भयंकर तान लागली. उदका पिवची शकता, भयंकर तान लागली. तरी तो सोदतशे खंय उदक मेळना, जंगलांत उखल करचें. थंय ताका एक ऋषी दिसलो. ताणें पळयलें की थंय शम एक ऋषी म्हूण आशिल्लो. तर तो शम एक ऋषी तागेल्या आश्रमांत बसून जंगलांत तपस्या करता आशिल्लो. तरी परीक्षित महाराज भयंकर तान लागिली. तरी तो वचुलो शमीक ऋषी मुखारी आनी म्हणू लागलो की म्हाका तान लागल्या, म्हाका चिके उदक दितले. शमीक ऋषीन केली जवाब दिनी की दोळ बंद करून तपस्यांत. दोन तीन पण तान म्हणलें की अरे म्हाका तान लागल्या, हांव हांगाच राजाच, म्हाका कले तरी गिव मी सम वॉटर, थोडें उदक दी म्हाका. ताणें केलें रिस्पॉन्ड करनी बिकॉज तो completely he was absorbed in his tapasya, so he was in trance. तर तांकां तें लक्षच ना कोण कल उलयता म्हणून कंप्लीटली समाधींत आशिल्ले. तरी तावळी परीक्षित महाराजाक एक मिनिटा खातीर बिविल्डर जालें. आनी भागवतमान तुची अशी वर्णन दिल्या श्रील प्रभुपादाने की हे जो बिविल्डरमेंट इज लायक द बिविल्डरमेंट विथ अर्जुना फेल्ट एट बिफोर भगवत गीता वॉज स्पोकन. भगवत गीतांत तूं कशी फर्स्ट चॅप्टरांत वर्णन आसा की अर्जुन जो असता तो कृष्णाक सांगता की म्हाका रथ जो आसा ती हे दोन्ही बॅटल फिल्डा मदीं तूं एक पण घेवन वचचा, म्हाका सगळ्यांक पळोवचें आसा. आनी ते घेवन वचना पळय कृष्ण, फक्त घेवन वचना ती, कृष्ण भगवान ताका सांगता ती की पळय हे सगळे राबल्या ती तूं सांगून फायट करूं का. तुका रिलेटिव्स थंय राबल्या ती पळय तांकां. तांकां पळयले तक्षण तो इमिजिएटली ही गेट्स बिविल्डर्ड. He gets bewildered because attachment, moha that comes into his heart, and तो सगळे विसरून वता की हांव कल्लाक हांगा आयलो, मगल धर्म कले मिती हांव हांगा बॅटलांत आयला, सगळे विसरून वता. And he becomes attached. So it is described there also by Prabhupada that he was intentionally bewildered so that Bhagavad Gita could be spoken. तशीच ही Parikshit Maharaj was intentionally bewildered because that same Parikshit Maharaj भागवत कथा जातन 7 दिवस आणि 7 रात्र एक थेंब उदक पिनासतना कल्ले जेवनासतना 7 दिवस तो बसून फक्त भागवत कथा ऐकत असे. सेम पर्सन फ्यू डेज लेटर. सो वी हॅव टू अंडरस्टँड दॅट ही इज बिकमिंग थर्स्ट. ताका तान लागली आणि ताका कोप येवन तो कल करता. ते एक सर्प घेवन ते सर्प तागेले शमीक ऋषी गेले अशी अराउंड हिज नेक तो घालता आणि वता थंय तो कोपान. आता हे जायना पडकल जात म्हण थोड्या वेळाने शमीक ऋषी गेल चल्लो असता श्रिंगी म्हणून. तो श्रिंगी तो ऍक्च्युअली ब्राह्मण ना, ही इज जस्ट द सन ऑफ अ ब्राह्मण, राइट. बट ही गेट्स इंसल्टेड की अरे मेरे पिताजी को कैसे इंसल्ट, मगल बापसू कशी तुम्ही अशी कोण इन्सल्ट केल्या. सांगता ते परीक्षित महाराज आलो ताने अशी केले. तर तो इमिजिएटली कले विचार करनासता की परीक्षित महाराज म्हळ्यार कोण, हे offense, is it worth giving such a big shrap? Just he becomes proud, and it is described that is Kali Yuga. Kali Yuga's influence तांचेर आयले आणि ताणे श्राप दिले की 7 दिवसांत तूं तक्षक नाग येवन ह्याची परीक्षित महाराजाक चाबून he will lose his life in 7 days. This is my curse. अशी कर्स श्राप दिवन तो थंय वता. नंतर शमीक ऋषीक हा कळतं. शमीक ऋषी ताका दोळ ओपन करता, ताका कळतं की कल झाल्या म्हणून. तो ताका चल्ल्या कशिंगी म्हणटा तू इमॅच्युअर आसा, तू कले गोत ना, यू आर अ बिग फूल, व्हॉट हॅव यू डन, यू हॅव कर्स्ड अ ब्रह्म ऋषी, राज ऋषी, नॉट ब्रह्म ऋषी, राज ऋषी तुवें श्राप दिला, तू कळत की ना कले, कितलो व्हड चूक केली तुवें. तरी द मेसेज गोज टू परीक्षित महाराज की अशी तुमकां श्राप मेळ्ळ्या 7 डेजांत तुमकां हे तक्षक नाग घेवन चापतले आनी यू विल लूज युअर लायफ. तरी परीक्षित महाराज कल करता एट दॅट मोमेंट ही डजंट डिसाइड की ओके लेट अस पुट सम इन्शुरन्स, लेट्स इन्शुअर नो स्नेक्स, कारण स्नेक्स सर्प भितर येवन येची, हांव सगळें अरेंज करून दवरता ना. तो कोण आशिल्लो, पांडव गेलो तो ग्रँडसन आशिल्लो. सो तेच गुण तांतूय आशिल्ले, परीक्षितांतूय आशिल्ले. तर परीक्षितान कल केलें, त्याने इमिजिएटली सगळे राज्य, सगळे फॅमिली, सगळे ताका चल्ल जन्मजयाक सगळे दिल्ले, म्हळ्यार की यू टेक केअर ऑफ दिस, आय एम लिव्हिंग नाव. इमिजिएटली ही वेंट टू द बँक्स ऑफ द गँजीस. थंय गँजीसां वचून थंय तो बसलो.
की नाव आय वॉन्ट टू गिव अप माय बॉडी, हे शरीर म्हाका त्याग करचेसो. तर शरीर त्याग करतना हांव कल कोरता हे म्हाका आय विल अंडरस्टँड इन द असोसिएशन ऑफ ग्रेट साधूज. सो थंय गँजीसा वचून गंगाच्या तटाचेर बसून हांव साधू सांगेल संग घेवन मागीर शरीर सोडता अशें ताणें संकल्प करून तो थंय वचूलो. तर तो थंय वचून म्हणून न्यूज हॅड ऑलरेडी स्प्रेड इन द युनिवर्स फास्टर देन इंटरनेट. The news had already spread कि Parikshit Maharaj, he has gone there now and he is going to give up his body. शरीर थंय त्याग करचेसाठी तरी सगळे युनिवर्सांतून हडोड जो ऋषी मुनी आशिल्ले ते सगळे थंय जमा झाले. And then Sukdev Maharaj also, Sukdev Goswami, ते सुद्धा थंय आयले. He also came after his tapasya, he came there. आणि थंय याना पळय when he was coming there, थंय येताना थोडे मनुष्य आणि थोडे संतान चल्ले. त्यांनी पळयलें की हो मनुष्य कसले कपडे घालनासतना अशी चमकून येत तसं अवधूत वेश, वेअरिंग ओनली द 10 डायरेक्शन्स, नथिंग एल्स. तसं अशी चमकून येत असताना दे वर थ्रोईंग, ताचेर फातर उडत आशिल्ले. पिस्सो पिस्सो म्हणले करून ताचेर फातर उडत आशिल्ले. पण सुखदेव गोस्वामीक ताच्यान कसले फरक पडनाशिल्लो बिकॉज तो शारीरिक हे स्तराचेर नाशिल्लोची. he was not looking for any भौतिक स्तुती नाका आशिल्ली ताका. he didn't want any praise or appreciation. तो एकदम आत्मानंद, he was completely ब्रह्मभूत प्रसन्न आत्मा, completely on that platform. So he did not even recognize that people are throwing stones. फातर उडत आशिल्ले कसले त्याला फरक पडनी. कडेरी ह्या चल्ल्यांनी पळयलें जो फातर उडत आशिल्ले तांणी कल पळयलें की जो स्थानाचेर परीक्षित महाराज बशिल्लो सुखदेव गोस्वामी केन चमकून थंय आयलो. तावळी सगळे हडहड जो ऋषी मुनी आशिल्ले थंय कोण कोण आशिल्ले तागेल स्वतागेल बापूसू व्यासदेव आशिल्लो. व्यासदेव बापूसू पराशर मुनी आशिल्लो. व्यासदेव गेल गुरु नारद मुनी आशिल्लो. वशिष्ठ मुनी आशिल्लो. परशुराम आशिल्लो. हडहड व्यक्ती, बिग ग्रेट पर्सनॅलिटीज हे सगळे आशिल्ले. एंड केन्ना सुखदेव गोस्वामी ते सभांतू त्यांनी एंट्री केले ते सगळे जो ऋषी मुनी आशिल्ले त्यांनी ताका नमन केले. दे ऑल प्रेज्ड हिम, दे ऑफर्ड ओबेसन्सेस टू हिम. सो व्हेन दीज बॉयज हे सगळे चल्ल्यांनी जो फातर उडत आशिल्ले त्यांनी हे पळयले दे इमिजिएटली रॅन अवे. थंय तो धांवन वचून तांकां कळ्ळें की अरे बापरे हे कोण तरी ग्रेट महान व्यक्ती आसा ती आमी चूक केली फातर उडोवन वचून थंय. तरी तावळी हे सगळे जो ऋषी मुनी थंय सगळे जमा झालेले. ऑल द ग्रेट sages from all over the universe had accumulated there. and त्यांनी सगळ्यांनी मेळून हे निर्णय घेतले की हे प्रसंगान तो हा ओकेजन जो आसा तो परीक्षित महाराज स्वतः गेल शरीर त्याग करूंक हांगा आयल्या ती तावळी हे ओकेजनाचेर त्यांनी डिसाइड केले की आम्ही सुखदेव गोस्वामीक प्रवक्ता म्हणून हांगा पसंत करूया. लेट अस सिलेक्ट हिम, लेट अस चूज हिम एज द स्पीकर अशी त्यांनी संकल्प केलो. अँड दे रिक्वेस्टेड सुखदेव गोस्वामी टू स्पीक टू परीक्षित महाराज. तरी कल्ल्याक भाई हे निर्णय कल्ल्याक घेतले बिकॉज तांकां हे कळ्ळें की आमी सगळ्यांत चड आत्मसाक्षात्कारी कोण मनुष्य सांगा हो सुखदेव गोस्वामी. ही इज द मोस्ट सेल्फ रियलाइज्ड पर्सन अमंगस्ट ऑल ऑफ अस. तांकांय गोष्ट असं की त्यांनी ऍक्च्युअली राधाकृष्णागे लील पळयल्या 3 पण त्यांनी श्रीमद भागवतम ऐकल्या. सो ही इज व्हेरी व्हेरी प्युअर. देयरफॉर ही इज द मोस्ट क्वालिफाईड. हांतोनूय आमी कळ शिकूं जाता. वी कॅन लर्न सो मच फ्रॉम दिस दॅट these people, व्यासदेव तागेल बापूसू आणि तागेल गुरु आणि व्यासदेव अगेल गुरु व्यासदेव अगेल बापूस his grandfather Sukdev Goswami's grandfather is there. Parashuram, who is incarnation of the Lord, he is there. Vashishta, जो श्री रामचंद्र गेल जो गुरु आशिल तोच थंय. इतलो हॉट senior people are there, senior in age, senior in achievement, senior in everything. Still त्यांनी ताक चूज केलं, ताक पसंत केलं की तू उलय. So we can learn from this. आम्ही ह्याच्यातून शिकू जाता की कशी, what is the humility, कितली नम्रता असता. As one advances in spiritual life, आम्ही
आध्यात्मिक जिवनांत केन्ना आमी मुखार वता ती आमगे हृदय आनी आनी नम्र जावंका. आमी अशें विचार करूं की अरे आतां म्हाका कितले श्लोक येता ती, आतां म्हाका कितली फिलॉसॉफी, कितली कथा उलोवंची येता म्हाका, कितले म्हाका सो मेनी फॉलोअर्स आर देयर. कळ्ळें ना. As we make progress in spiritual life, we should become humbler. आणि चड नम्र जावंका भक्तीन प्रगती करना पडे. Book हमते. So this is why Sukdev Goswami, another reason why we can understand that he is Mahajan, because all these great souls are also willing to listen to him. तरी Parikshit Maharaj, so then ताने Sukdev Goswami today नम्रतेने, with great sweetness, with great humility, त्याने हे पदवी स्वीकार केली आणि व्यासासन बसला. बैसना पडे परीक्षित महाराज ताका मस्त प्रश्न विचारतात. भागवतम म्हळ्यार प्रश्न उत्तर, प्रश्न उत्तर, प्रश्न उत्तर. विंगड विंगड डिवोटीज विंगड विंगड क्वेश्चन्स विचारतात, ताजे जो आन्सर असं ते असं भागवतम. ओके. सो परीक्षित महाराज ताका मेनली टू स्टार्ट भागवतम 2 प्रश्न विचारतात. कळ्ळें? पहिला हा प्रश्न विचारतात की सगळे परिस्थितीतून तू इन ऑल सर्कमस्टेन्सेस खंयचे मनुष्य गेले कर्तव्य कळ्ळें. व्हॉट इज द ड्युटी ऑफ अ पर्सन इन ऑल सर्कमस्टेन्सेस. खंयचे सगळे परिस्थितीतून तू आनी खंयचे मनुष्य गेले कल कल हे व्हॉट इज देअर कर्तव्य, तांगे कर्तव्य कळ्ळें. तो हे एक मेन प्रश्न विचारतात. आणि दुसरो प्रश्न कल विचारतात ते विचारतात की जो मृत्यू मुखार उबरेला ती, जो मृत्यू मुखार उबरेला ती तांगेल कल कर्तव्य. सो वन इज इन ऑल सिच्युएशन्स व्हॉट इज द ड्युटी ऑफ अ पर्सन इन ऑल सर्कमस्टेन्सेस, एंड फॉर दोज हू आर फेसिंग डेथ लायक ही इज फेसिंग, तांकां तसं की आता 7 दिवसांत तो हे नाग येवन म्हाका कापचे आनी म्हगेलें शरीर म्हाका त्यागका पडटलें. तर ताका ऑलरेडी कोत तसं. तर तो म्हणटा की हे सिच्युएशन कोण मृत्यू मुखार उबरेला ती तांगल कल कर्तव्य. हे 2 प्रश्न ते विचारतात आणि हाचे जो जवाब असं that answer is श्रीमद भागवतम. सुखदेव गोस्वामी ने भोग हमटिकोनो है फुल श्रीमद भागवतमाचे ओवर 7 days 7 दिवसांत 7 दिवसांत ताका सगळं कंप्लीट करचें आशिल्लें. बिकॉज कळ्ळें का 7 दिवसानंतर परीक्षित महाराज विल बी बिटन बाय द स्नेक. सो तांकां कोत तसं की परीक्षित महाराज तांचे फक्त 7 दिवस असत. 7 दिवसांत तू सगळे घंटे कोण ब्युटिफुली त्यांनी फुल भागवत एक्सप्लेन केलें. तरी अशी म्हणटा ती की पॅरेट म्हळ्यार शुका, हे जो पॅरेट असता, पॅरेट केन्ना एक खंयचे फलाक फ्रूट इफ ही बाइट्स अ फ्रूट और चोंच मारता, खंयचे फ्रूटाक चोंच मारता तर ते फ्रूट असता ते आनी चड गोड जाता अशी म्हणटात. की पॅरेटान खंयचे फ्रूटाक चोंच मारल्यार ते फ्रूट आनी चड गोड जाता. तरी तशीच हे श्रीमद भागवतम इट इज रसमालयम. इट इज अ प्लेस ऑफ रसा. Unlimited rasa is there in Shrimad Bhagavatam. Ashichi by itself Shrimad Bhagavatam is like it is the ripened fruit of Vedic literature. अशी म्हणतात की Vedic literature सारखा जर आम्ही एक we compare to a tree, एक हॉड झाड, Vedic literature एक हॉड झाड असल्यारी त्या झाडाचे एसेन्स कळ्ळें, द फ्रूट जो फल येता ताच्यान. तरी इफ Vedic literature is compared to a tree, Shrimad Bhagavatam is the ripened fruit. It is the ripened fruit of Vedic literature. Shrimad Bhagavatam. सगळे बरोवन जायना पडे श्रीमद भागवतम पूरे वेद 4 वेद 108 उपनिषद 18 पुराण सगळे बरोवन जायना पडे. व्यासदेवाक हृदयान तशी सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळी. आफ्टर रायटिंग सो मच ही वॉज नॉट सॅटिस्फाईड. त्यावेळी ताका गुरु नारद मुनीन येवन ताका सगळें सांगलें की बाबा तू एक्सक्लुसिवली श्री कृष्णा गेले ग्लोरिफिकेशन स्तुती कर न्ही, त्या खातीर तुका हृदयांत आनीक सॅटिस्फॅक्शन येयन. तर तू श्रीमद भागवतम बरे.
which is exclusively meant for glorification of Supreme Personality of Godhead Krishna. तू हे करी त्यानंतर तुका हृदयांतू तुका संतुष्टी मिळतात. तरी हे श्रीमद भागवतम in his full maturity सगळे बरोवन जायना पण एंडात व्यासदेवन बरयल्या. So it is the ripened fruit of Vedic literature. So it's as it is sweet. But Tantui, when Shukadev, when Shuka tasted this fruit and he spoke it, it became even sweeter. ते आणि चढ गोड झाले. तर ते it is said Shuka Mukhad Amritam. Shuka Mukhad. Shuka म्हणजे शुकदेव तोंडान तोनो आयलेले अमृतम. ते आणि चढ स्वीट झाले. So it is described actually that Harvard college जो आसा US सांगतो थंय एक कोण तरी लिटरेचराचे प्रोफेसर आसा ताणे हे I heard in one lecture about Sukdev Goswami. तर तांतू तो म्हणता शिलो म्हणून शिल प्रभुपाद डिसायपल्स तो सांगता शिलो हे की हार्वर्डांतू हो जो एक कोण की एक प्रोफेसर आशिलो तो ही इज एक्सपर्ट इन पोएट्री म्हणजे कवितांतू तो एक्सपर्ट आसा and 14 languages 14 languages येतात ताका. तर ताणे 14 languagesंतू विंगड पोएट्रीज वाचल्यात including English वगैरह वगैरह संस्कृत also. तर तो म्हणता की of all the poetry that I have read, there is nothing that compares to the description given by Sukdev Goswami in the 10th canto of Srimad Bhagavatam. 10th 10 स्कंदांतू जो सुखदेव गोस्वामीन जो वर्णन दिल्या कृष्ण भगवानागेल जो लीलाच जो वर्णन दिल्या ते जो पोएट्री तान यूज केल्या जो वर्ड्स तान यूज केल्या ही सेड हाच पेक्षा बेटर पोएट्री हा सगळं जगात आणि खंय वाचनी हे कोण सांगता सर कंटेम्पररी स्कॉलर पोएट्री स्कॉलर ऑफ हार्वर्ड युनिव्हर्सिटी. So has sweetness that is coming out in that 10th canto म्हणता की हे आणि खंय हांव पळेन so beautiful. So that is what is contribution of Shukdev Goswami. He has a Srimad Bhagavatam asat that tanni ullonu he by hearing he made it. And another qualification of Shukdev Goswami to speak Srimad Bhagavatam kalta hai ki तागल हृदयांतू श्री कृष्ण and श्रीमती राधाराणी करतरी अगाढ प्रेम आशिल्लें. He had unlimited sweet love in his heart for Srimati Radharani. He was filled with love. ताका तरी तान उरलेले ते आनी चड sweetness. Because see आजकाल जात म्हळ्यार आमी खंयचे विशयाचेर उलयतना if we know that topic okay we can speak कले तरी आमी उलयतले. But आमी त्या विषयाबद्दल भयंकर पॅशनेट आसा ती तरी आमी उलयतना आनी चड we can speak with conviction. We love that topic, we speak even better. तशीची because तागल it's his most favorite topic in the world, glorification of Srimati Radharani, glorification of Krishna. Therefore उलयतना इतल nectar तागल तोंडांतू he just keeps speaking. But when he was speaking सुखदेव गोस्वामी कितली इंटेलिजंट आस पळय तान्ने एक्के पंता श्रीमद भागवतमांतू श्रीमती राधाराणी गेल नाव घेणीची कला घेणी. तर अशी थोडे स्कॉलर्स विचारतात की अरे श्रीमती राधाराणी गेल नाव कला घेणी श्रीमद भागवतमांतू केन्ना एक्के पंत कसले रेफरन्स ना कलाक बिकॉज सुखदेव गोस्वामीक गोत्तस की ते चुकून सुद्धा ताने राधा अशी तागल तोंडांतून राधा म्हूण आयल्या रे तागल हृदयांतू श्रीमती राधाराणी खातीर इतलं अगाढ प्रेम आसा की ही विल इमिजिएटली गो इनटू समाधी गुंगेंत वतलो तो कंप्लीटली ही विल बी इन ट्रान्स आणि ताका म्हणे टाइम कितलो वेळ गेलो कल्लाचे भान वर्स ना. तर ताका ते पयलेकूच आशिल्लें की this is not one topic I should cover. तर त्याने एक्कय पंता पूर्ण भागवतमांत because if he had unlimited time there was no problem, he could keep speaking, go into ecstasy, come out again speak. but ताका गोत असं की अरे हांव एक पंत एक्स्टसीन गेला तू 3-4 महिने अशी वतले हा लागी फक्त 7 दिवस आसा ती 7 दिवसांतूच ना घेऊन चापचेस.
तरी ताका तरी सुखदेव गोस्वामीने कंट्रोल केलाय. एकय पंत राधाराणी गेल नाव घेणी तरी एक पंत अराधितो हे एक पंत इनडायरेक्ट रेफरन्स करता ती सुखदेव गोस्वामी जो कृष्ण लीला गेले 10th कॅन्टोन तो जो रासलीलाचे जो वर्णन असं तातूंत एक पंत तो म्हणटा स्पेशल गोपी अराधितो. So he refers to her indirectly, right? Otherwise he doesn't refer to her at all. And परीक्षित महाराजाक हे गुत आशिल्ले की हे जो सुखदेव गोस्वामी आसा ती ही इज अवधूत and एक पण ते एक्स्ट्रा सिंथ केले तरी टाइम मशीन कोण वतले and I will not be able to get the full essence of Bhagavatam. तान्ने सुद्धा ताका मनुष्य दवरलेले आहे की जरी हे अशी ट्रान्स वता ती गोज इन टू समाधी तर तुम्ही सगळे ढोल वाजय. सो सुखदेव गोस्वामी was speaking, but सुखदेव गोस्वामी वचनी एके पण समाधीन वचनी. But 10th canto चलत असताना अशी म्हणता ती when the 10th canto was going on, at one point of time सुखदेव गोस्वामी was speaking about अगासुर बद्दल सांगत आशिल्ले. तर त्यावेळी ते परीक्षित महाराज सांगतात की जो गोपाल आशिल्ले ते फॉरेस्टांतून परत आयले आणि then एक वर्षानंतर कृष्णान अगासुराक मारले. एक वर्षानंतर त्यांनी सांगितलं. तर परीक्षित महाराज ही इज व्हेरी अलर्ट. इमिडिएटली एक वर्षानंतर कलाक आजकाल कारण असं. तर त्यावेळी हे when this question comes, Sukhdev Goswami goes into trance. Why? Because हे प्रश्नात जो जवाब असं ते ब्रह्म विमोहन लीला, which is again a very beautiful leela in Srimad Bhagavatam 10th canto. So this when he starts thinking about this Brahma Vimohan leela, he goes into trance. So then the nagad vajatati, so that he comes out of the trance and he continues. Then he speaks Brahma Vimohan leela. Tari ashi beautiful pastimes are there connected with Sukhdev Goswami. अशी म्हणतात ती नवविधा भक्ती जो असा नवविधा 9 प्रोसेसेस पद्धती 9 पद्धती असते या भक्तीचे. तांतू फर्स्ट 2 आर कॉल्ड श्रवणम अँड कीर्तनम. तर श्रवणमाचा आचार्य कोण? परीक्षित महाराज. लिसनिंग ऐकूनचे त्याने भगवंतागेल कथा सुखदेव गोस्वामी लातनु ऐकूनचे ऐकून तू तागेल जीवन परिपूर्ण केले. In listening to the pastimes of Supreme Lord from Sukhdev Goswami, he perfected his life. Therefore, he is the Acharya for Shravanam. तशीची कीर्तनामाचे आचार्य कोण? कीर्तनामाचे आचार्य आहे असं सुखदेव गोस्वामी. कलाक बिकॉज त्याने भगवंतागेल कथा आणि गुणगान सांगच्यांतू तागेल जीवन परिपूर्ण केलं. सो वन इन लिसनिंग and one in speaking, glorifying the glories of the Supreme Lord. So therefore तान्ने सांगेल जो वर्णन आशिले 7 days 7 nights जायना पडे तक्षक नागान येऊन तक डस्ट पहिले तक चापची पहिल्यांची ताने ऑलरेडी तागेल कथा मिती तांगेल कथा ऐकून परीक्षित महाराजान जीवन सार्थक करून भगवत धामान डायरेक्टली प्रवेश केले. And then the snake came and bit his body. He had already left by that time. So this wonderful Srimad Bhagavatam has जो Srimad Bhagavatam असं अमल पुराण भागवतांतून जो असं ते आम्ही वाचल्यारी आमगेल जीवन फुल्ली प्युअर जातले. फुल्ली वी विल बिकम पवित्र. हृदयाचं शुद्धीकरण जातलं आमगेले आणि आमकां भगवत भक्ती हे प्राप्त जातले. सुखदेव गोस्वामीने आमकां श्रीमद भागवतम दिल्या जो मनुष्य जाती खातीरी इट इज परम भेट आसा मनुष्य जाती खातीर. तरी जरी आमी हे श्रीमद भागवतम आमकां हे अंडरस्टँड करचे तरी आमी निकल करचे वी हॅव टू फॉलो इन फुटस्टेप्स ऑफ महाजन्स. हे जो महाजन्स आसा ती सुखदेव गोस्वामी त्यांनी कशी ऐकल श्रीमद भागवतम अटेंटिव्हली ऐकलंय. 3 पंथा स्वतः 5 टाइम्स पळयलेले आहेत तरी सुद्धा त्यांनी म्हणे की म्हाका सगळं गोत असो. नो, इवन ही हॅड हर्ड श्रीमद भागवतम फ्रॉम लॉर्ड शिवा डायरेक्टली तरी सुद्धा त्यांनी 2 पंथ परत ऐकलंय. आणि कड्डेरी सगळे ब्लेसिंग्स घेऊन सगळे ऋषी मुनी गेले ब्लेसिंग्स घेऊन कड्डेरी त्यांनी श्रीमद भागवतम उरलेले.
तर आमकांय श्रीमद भागवतम आयकतना हेच नम्र अवस्थांतू श्रीमद भागवतम आयकुंका फ्रॉम अ प्युअर डिवोटी and from Guru. We should listen and आमगे जीवन अशी आमी परिपूर्ण करता. Thank you very much. हरे कृष्णा. श्रीमद् भागवत महापुराण की जय. श्रील सुखदेव गोस्वामी की जय. शील प्रभुपाद की जय. शील गुरुदेव की जय. निताय गौर प्रेमानंदी. हरि हरि बोल. थँक यू व्हेरी मच. म्हाका हे सुखदेव गोस्वामी बद्दल उलोवंचेक हे ऑपॉर्च्युनिटी दिलेल बद्दल आय एम व्हेरी भोव कृतज्ञ आसा हांव. थँक यू व्हेरी मच. म्हाका कोंकणी was little tuta-puta, I'm sure, but I thank you for tolerating me. Hare Krishna. साधु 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 बोल हरि बोल प्रभु जी पूरा टोटली फ्रीज आशिल्ले तुमगेले ये प्रवचन आयकुचे का सुखदेव गोस्वामीले विषय इतली लायक जावन तुमी ते चंद कोण पिक्टोरियल लेवलार ते सांगून ते डिस्क्रिप्टिव्ह जावन आमकां मना करची तशी ते चित्र चलचित्र पळयलेले वर दिसले एक भाग अशी एक नंतर एक वता स्टेप बाय स्टेप भारी भारी लायक जावन सांगिल्ले प्रभुजी धन्यवाद तुमका इतली लायक करून आमकां श्रीमद भागवतम विषय सांगून दिलेले का सुखदेव गोस्वामी विषय सांगून दिलेले का कोणाकय कसले प्रश्न आसवे आयच्या सेशनांत प्रभुजीले निमगो येता ना म्हणजे चॅट बॉक्स घाली येता पूरा जण आता फ्रीज आउट जेवण आसाच की म्हण प्रभुजी तुमगेले सेशन ऐकून प्रभुजी शुकम बर्ड ते शिवा लोका कशी पावता ते म्हाका दिसतल की म्हणून मध्ये थोडे इंटरनेट वायट आसता Upun. By flying, he comes to Kailash. And in Kailash, to thai aikata. Ashi described Kailash. It is described, this story is described in scripture. So just picked up and I have heard from other devotees, that's repeat. थँक यू प्रभू थँक यू ना म्हाका गोत नाशिल थँक हरे कृष्ण आनी कोणाक कसले प्रश्न आसवे प्रभुजी के हॉनर जावन आयचे ये श्लोक प्रभुजीन सांगिल्ले 10व्या स्कंदांचे 21वा अध्यायांत 5 श्लोक सांगिल्ले आसा बर्हापीडं नटवर वपु कर्णयो कर्णिकारं बिभ्रात्वास कनक कपिशं वैजयन्ती जमालाम् रंध्रार्वेणोरतर सुदया पूरयान् गोपवृन्दे वृंदारण्यं स्वपदरमणं प्राविशा गीत कीर्तिः प्रभुजी हरी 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 थँक यू व्हेरी मच प्रभुजी आणि मुखार सुना मी मस्त सेशन तुमगेले एक्सपेक्ट करता आसाची कोंकणीन तू भारी लायक जावन कोंकणीन सांगिल्ले आसा तिकड कोणाक कसले कमेंट्स Thank you very much for opportunity. Honestly, मगर कोंकणी आज उलयले बर ना हांवें सगळे बरोवन हांव उलयला एक तरी मगर कोंकणी हे ना I took long time to prepare this but I hope I have pleased all of you in some way that then my life is perfect. Thank you very much. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Srila Gurudev ki jai. Nitai Gaur Hare Hare. प्रभुजी एक प्रश्न आहे तसा वाई सुखदेव गोस्वामी डस मंगलाचरण इन सेकंड कैंटो Why does वाई सुखदेव गोस्वामी डस मंगलाचरण इन द सेकंड कैंटो माताजी निम्गे अंचिके क्लैरिटी निम्गे तचवा वाई Why does he do Mangalacharan in second canto? See, Bhagavatam is, I'm not sure I've understood the question, but I'll try to answer. But Bhagavatam Malari, it is not like a chronological sequence of stories. Okay. It starts from Vyas, first canto Sukdev Goswami hardly mention us in the last chapter 19th chapter and Sukdev Goswami entry his entry is at the end of the first canto. The first canto is something completely different. It is setting the scene for the Bhagavatam. Second canto too, then Sukdev Goswami starts speaking.
that is why maybe what you're asking is Tangel Mangalacharan, whatever he says and whatever he starts speaking comes only in the second canto, because in the first canto the scene is being set, the history of the Shrimad Bhagavatam is explained. So शौनक आदी ऋषी जो असतात ते थंयतून सुरू जाता की हे शौनक ऋषी आणि बाकी जो ऋषी आशिल्ले ते यज्ञ करता आशिल्ले, तर ते यज्ञ करता आसतना तांकां थंय मागीर सुत गोस्वामी येता ती, तर ते सुत गोस्वामी बसयता ती की तुम्ही हे श्रीमद भागवतम यू हॅव हर्ड फ्रॉम युअर गुरु. आता हे जो सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज सांगता ती, तर ते सांगताना थंय इन द ऑडियन्स सुत गोस्वामी सुद्धा बशिले. तर वेन सुत गोस्वामी कम्स, ऑल दी शौनक ऋषी एरियन दिसले की अरे तुम्ही आमकां सांगा ती, जशी तुम्ही ऐकले तशी आमकांय सांगता ती भागवतम. तरी ते फर्स्ट कॅन्टो तेंच आसा, तर ते आस्क क्वेश्चन टू सुत गोस्वामी ते आन्सर करता. ते आन्सरान तूं मागीर हिस्ट्री ऑफ श्रीमद भागवतम इज टोल्ड की व्यासदेवान कल्ल्याक हे श्रीमद भागवतम उलयले बरयले, वाय डिड ही रायट इट, ते फुल स्टोरी आसा. त्यानंतर मागीर त्यांनी बरोवना पडकल जाले, कडेरकल जाले, तरी मागीर पांडवांगेर स्टोरी सुरू जाता, मागीर कृष्णागेर एंट्री येता, आणि मागीर परीक्षित महाराजांचो जन्म कशी जाले ते एक प्रश्न आसा, ताचे जवाब येता. हे पुरे जायना पण एंडांत मागीर सुखदेव गोस्वामीगेर एंट्री जाता आनी सेकंड कॅन्टो जावन सुखदेव गोस्वामी स्टार्ट स्पीकिंग. सो दॅट इज व्हॉट इज माय अंडरस्टँडिंग. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. थँक यू व्हेरी मच प्रभुजी. जस्ट प्रभुजीला कसले आजी फूड आमकां प्रभुजीला भयणी राधाराणी माताजी सेशन ऐकूचे अवसर मेळ्ळेलो आसा. ताजे फूड तांगेल भावाजी हिज ग्रेस मुरलीधर प्रभुजीला सेशन ऐकूचे अवसर मेळ्ळेलो आसा. तांगेले बाप्पा हिज ग्रेस वृषभानु प्रभुजी सेशन ऐकूचे अवसर मेळ्ळेलो आसा. आजी तांगेल मुखारविंदा तगून श्रीधाम सखा प्रभुजी मुखारविंदा तगून सुखदेव गोस्वामी विषय ऐकूचे अवसर मेळ्ळेलो आसा. आनी मुखारसून मस्त अवसर मेळ्ळो म्हण देवाला मागून घेवन कृष्णाला मागून घेवन आयचे सेशन तुमगेल परमिशन आसा म्हणजे प्रभुजी सेशन कैद करताची. हरे कृष्ण. वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. शिला प्रभुपाद की जय. हरे कृष्णा. आमगेले 12 महाजनालंतू इक्र महाजनाची जल्लल आसा. सुखदेव गोस्वामी लँड करताना एक वारो लास्ट महाजन 12 वार आमी कंप्लीट जाता. सो कितली की 12 वार महाजना विषय ऐकून गेल्ले म्हणून आमकां कळकळेशना. एक वारो आमगेलो टसाची हिज ग्रेस राधाकुंड प्रभुजी त्यांनी लास्ट महाजना विषय आमकां सांगून दिवचे वता आसाची. यमराजाल विषय आमकां सगळ्यांक भय आशिल्ले, भीती आशिल्ले यमराजाल विषय सांगून वता आसाची. ते ऐकूचे येवयाची म्हण सांगून मागून घेता सगळ्यां लेगीत. हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे.